देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्ताक मार्ता आनी मोरयेच्या घरा स्वागत मेळटा. पूण मार्तान जेजूक स्वागत केलें आपणाच्या घराक, म्हळ्यार तिच्या निवासाक तिणें स्वागत केलो. पूण मोरयेन आपणाच्या निवासाक मात्र न्ही, बगर तिच्या काळजांत जेजूक स्वागत करचें आमी पळयता. मार्ता केवल थंयसर सैराक स्वागत करून सारबाराय करूंक लागली. कुडी कितें दिवंक आसा तें सकड बरेंच तिणें केलें. पूण जेजू थंयसर मेस्वता मोरयेक. कित्याक मार्ता म्हणटा, म्हज्या भयणीक ती केशे कुमकेक धाड. बरेंच ती विचारता. पूण थंयसर जेजू ती थंयसर कितें करीचें म्हणून थंयसर सांगता. पूण जेजू म्हणटा, मोरयेन बरो वांटो विंचला आनी तिचे थावन कोणीय तो खाण व्हरचें नात म्हणटा. म्हळ्यार आमच्या घरांत जेजूक स्वागत म्हणून आमी म्हणटाव जावं पुरो, जर तर आमच्या काळजांत जेजूक स्वागत करिना जाल्यार, जेजूच्या त्या उतरांक आमी खालती मान घालना जाल्यार, जेजूच्या हाजारपणांत आमी बसना जाल्यार आनी जेजू कितें सांगता तें मात्र आमी घेना जाल्यार खंडीत थंयसर आमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत दिवना म्हणून जालें. आनी आमच्या जिवितांत जेजू कितेंच करूंक साध्य ना. एकच एक बरो वांटो, तो बरो वांटो जेजू मात्र जावन आसा. ताची शुभ वार्ता मात्र जावन आसा. ती शुभ वार्ता केदाळा आमकां अर्थ जाता तवळ कोणीय आमच्या विशयांत कितेंय उलोवं दीत. मार्ता थंयसर मोरये विशयांत उलयता जाल्यार मार्ता तें थंयसर लक्ष दिना, बगर जेजूच्या उतरांक मात्र लक्ष दिता. आज आमी संवसारांच्या हर एका मनशांक लक्ष दिता, हर एका मनशाच्या त्या उतरांक आमी लक्ष दिता. एका धाकटेराचें एक उतार आमी तें लक्ष दिवन काण घेता. कित्याक आमच्या कुडीच्या विशयान आमी चिंता. पूण आत्म्या विशयांत जर तर आमी चिंतल्यार, जेजू क्रिस्ताच्या उतरांक आमी जर तर गमन चड दिता जाल्यार खंडीत देव आमकां मेस्वता. जेजू क्रिस्त आमकां मेस्वता आनी आमच्या भितर आसलें हें हाजारपण कोणायक खाण व्हरूंक जायना. हें आमचें काळीज खंय आसा थंयच आमची थंयसर दिर्वें आसा. वय खंय दिर्वें आसा थंयसर काळीज आसता. वय दिर्वें कितें जायचें तर आमच्या जिवितांत दिर्वें एकच जायचें, जेजू क्रिस्त म्हणलें दिर्वें जायचें, देवाची उतरां म्हणलें दिर्वें जायचें, भावार्थ म्हणलें दिर्वें आमचें थंय आसाचें. तर हें दिर्वें येचें जाल्यार कितें जायचें? म्हज्या काळजांत जेजूक हांवें स्वागत दिचें, पयलो जागो हांवें दिचें, संपूर्ण रितीन ताकाच समर्पण दिचें. तवळ मात्र भाव भयणीनो आमच्या कुटुंबांत ताचें हाजारपण आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता. कोणी विशयान आमकां पाड उलयचें म्हणून आमकां भोगना. कित्याक आज आमी कित्याक पाटी उलयता? कित्याक म्हळ्यार आमकां जेजूचें हाजारपण गुत्तू ना, कळीत ना. आमी त्या हाजारपणान बसना, बगर केवल संवसाराच्या त्या हाजारपणान आमी बसून आसा. पूण आज आमी विंचवण करया. मोरयेन बरो वांटो विंचलो, पूण आज आमी मारता बरी थंयसर साबार संगतींनी खंत हुस्को करचो न्ही, बगर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून, ताच्या उतरां थंय बावार्थ दवरून तें समाधान आमचें करून घेवया. आमेन.